सर आयज तुमी दामू नायक हांकां वचून मेळून आयल्यात विश करपाक गेल्ल्यात सो एकंदर ह्या वेळार तांकां मेळाक गेल्ल्यात की मार्गदर्शन बी करपाक की कशें कितें. म्हाका दिसता आमचो मित्र दामू नायक जो आसा ताका मार्गदर्शनाची आवश्यकता ना. ताणें अनुभवाची मोठी शिदोरी ताजे कडेन आसा. देवान ताका बुद्दय दिल्ली आसा, बरी दिल्ली आसा, बुद्धिमत्ता दिल्ली आसा. ताणें आमदाराचें म्हणजे विधानसभेनूय काम केलां आनी संघटनेचेंय काम केलां. दोनूय ठिकाणचें ताचें काम जें आसा तें नेत्रदीपक आसा, दिपवणारें आसा. व्यक्तिगत जिवनांत सुद्दां तो अत्यंत खडतर परिस्थितींतसून वयर आयिल्लो आसा. ताका लागून म्हाका हांवें कितें तरी ताका मार्गदर्शन करची गरज आसा अशें निश्चित दिसना. पूण ताका जर कितें आसात ताची समस्या प्रश्न आनी म्हजे कडल्यान ताका जर दिसलें योग्य कितें तरी मार्गदर्शन जातलें जाल्यार इट इज हीज प्रेरोगेटीव. तो म्हाका एप्रोच जालो जाल्यार निश्चित हांव ताका अवेलेबल आसतलो. प्रश्न तुमकां दिसता सर हे जे आतां निवड केल्यात खुबशे जाणां अनऑफिशियली भाशींक बांदून तयार आशिल्ले मनाले आसले तांकां. सो हेजी निवड जाल्या उपरांत योग्य व्यक्तीक निवड जाले अशें तशें तुमकां दिसता. राजकीय पक्षाक जी काही गणितां आसतात. राजकीय पक्ष खंयचो निर्णय घेता आसतना आनी असलो राजकीय निर्णय घेता आसतना काही निकश तांकां लक्षांत दवरचे पडटा. हांवूय त्या प्रक्रियेंतसून गेल्लो आसा, सिलेक्शनाच्या प्रक्रियेंतसून. आनी त्यामुळे ते जे निकश आसतात ते निकश विचारान जर घेतले जाल्यार दामू हो योग्य निवड आसा अशें हांव. आतां सर खुबशे प्रश्न येता आमकां. सर 2027 सराचें स्टेप कितें आसतलें, परत सर BJPन येता की काय. पण राजकीय क्षेत्रांत वावरणारो मनीस आपली पावलां ही सांगताच असो ना. हांव एक फावट म्हज्या मना विरुद्ध जालें म्हणून हांव पक्षांतसून भायर सरलो, राजिनामो दिलो. म्हज्या मना विरुद्ध जालें केवळ इतलेंच न्हय तर म्हाका म्हजो विश्वासघात केलो अशें म्हाज्या लक्षांत आयलें. आनी विश्वासघातच न्हय तर ताच्याय फुडें वचून म्हजो अवमान केलो. म्हणजे हांव भारतीय जनता पक्षाच्या काळांत सामकें अत्यंत बाल्यावस्थेंत कोण लागीं करिनासले तेवळचे आमी लोक 365 मतां म्हज्या पयल्या निवडणुकीक भारतीय जनता पक्षाच्या तिकेटाचेर मेळयल्लो हांव. आनी ती 365 मतां खंयच्या खंयच्या बुथांत कितली पडली. 5 पडली ज्या बुथांत ते 5 कोण आसतले, 7 पडली ते कोण आसतले, 1 पडले ते कोण आसतले. इतलो अभ्यास करून तांकां गांठून घेवन त्या 365 लोकांक एकठांय हाडून हळू हळू काम वाडयणारो हांव. आनी मागीर ताच्या नंतर दुसऱ्या फावटी म्हजे डिपॉझिट्स साल्वार जाले आनी तिसऱ्या फावटी हांव जिखूंक शकलो, चवथ्या फावटी जिखूंक शकलो, 5व्या फावटी जिखूंक शकलो. भारतीय जनता पक्षाच्याच लेबलाचेर हांवें इलेक्शन्स लडयलीं. पूण कालचे फावटी जेन्ना 2022च्या निवडणुकीक म्हाका सांगूनय शेवटच्या वेळार 17 दीस आसतना जेन्ना म्हाका कळ्ळें किंवा सांगलें गेलें की ना तुका शक्य ना आमी दिवचे ना म्हणून. आनी मागीर परत प्रेसाक जबाबदार लोकांनी जेन्ना सांगलें की ना ताका निवडून येवपाची क्षमता ना, विनेबिलिटी ना, त्या वेळार म्हाका म्हजे राजकीय म्हजी जी गणितां आसली ही फसतात ही म्हज्या लक्षांत आयली. आनी म्हाका जर क्षमता ना आनी ताचेर जर हांव वगी रावल्लो जाल्यार खऱ्या अर्थान म्हजी राजकीय कारकीर्द संपुश्टांत येवपाची हे हांवें उल्लेखूय केला, क्लॅरिफिकेशनूय दिलां. आनी त्यामुळे ओके म्हाकाय कळून दी म्हजी क्षमता कितें आसा ती. म्हणून हांवें इंडिपेंडंट कॉन्टेस्ट केलें. इंडिपेंडंट कॉन्टेस्ट करपाचो म्हाका केन्नाच आदी प्रसंग येवंक नासलो. पूण इंडिपेंडंट कॉन्टेस्ट करतकीर जाता अशें तूं जो शेड्यूल आसता निवडणुकीचो तातूंत यू फायल युअर नॉमिनेशन. मागीर नॉमिनेशनां फायल करपाक 5-6 दीस आसतात. ताच्या नंतर स्क्रुटिनी जाता, मागीर ताच्या नंतर विड्रॉवल जाता आनी शेवटचें जेन्ना बॅलट तयार जाता, ऑर्डर तयार जाता
त्या दिसा इंडिपेंडंट कॅन्डिडेटाक तेचो सिंबॉल मेळटा आनी ताच्या नंतर सारके 10 दीस मदीं मेळटात आनी ताका लागून म्हाका ते कितें प्रॅक्टिकली कितलें कठीण आसता हें त्या प्रक्रियेतसून वयतकीर कळ्ळें. आनी म्हणून हांवें ठरोवन कॉन्टेस्ट केलें. म्हाका तेचे खंयच पश्चातापूय जायना आनी कॉन्टेस्ट करून म्हाज्यात निवडून येवपाची क्षमता आसा की ना हें म्हज्या बाबतींत जे अभिप्राय दीत तांकां हांव 6,000 मतांचेर पावलो जेन्ना शेवटच्या 10 दिसांक आनी पक्षाचो ऑफिशियल कॅन्डिडेट हो केवळ म्हज्या समोर 2,000नीच फुडें आसलो. म्हणजे पक्षाची कितें मांद्रे मतदारसंघात 2,000च मतां आसात का कितें. त्यामुळे निवडून येवपाची क्षमता असली की ना आनी हांवें आपणें केल्लें वक्तव्य हें बरोबर आसलें की ना हें जेणे तेणें समजचें. हांवें म्हजें काम केलें, म्हजी क्षमता कितें आसा ती दाखयली. हांव 365 मतां वरसून वयर येणारो मनीस, ताका लागून हो पक्ष सोडून दुसऱ्या पक्षांत वचप म्हाजे कडेन प्रपोजल्स आसून सुद्दां म्हाका तें जालें ना, शक्य जालें ना. आनी म्हणून इंडिपेंडंट म्हणून कॉन्टेस्ट केलें. आजूय पक्ष सोडलो, पक्षाचो राजिनामो दिलो, पक्ष सोडलो म्हणजे हांव खंयच्या दुसऱ्या पक्षांत गेल्लो ना. त्यामुळे म्हजेंय कितें 2027 जातलें हो येणारो काळ ठरयतलो. आनी हांवूय राजकीय क्षेत्रांतलोच आसा म्हणटकीर म्हजीं पावलां तुमी वळखत आसात. आतां तुमी म्हजे कडेन कॉमेंट मागपाक आयले, प्रतिक्रिया घेवपाक आयले म्हणजेच तुमी आय एम अ पॉलिटिकल फोर्स टू रेकन वीथ. हो दखल घेण्यापरतो सारको हो व्यक्ती आसा म्हणूनच तुमी आयले न्ही. बारीक सारीक विशयाचेर तुमी म्हजे कडेन धांवून येतात. हांव अनेक फावटी टाळटां, संघर्श नाका, दुसऱ्याचो अवमान नाका म्हणून हांव टाळटां सुद्दां. पूण तुमी ज्या अर्थी म्हजे कडेन येतात म्हणजे तुमकां म्हजे कडल्यान कितें तरी अपेक्षा आसा हें हांव समजतां. सर आमकां दिसता की 27 परत सर दिसतले फिल्डार आनी लोक अशी चर्चा येता, पण तुमच्या कडल्यान एक जर हे म्हळ्यार हांवें खंय फिल्ड सोडले म्हणून केन्ना हांवें वक्तव्य केलां अशें हांवें केन्नाच करूंक ना. आनी लोकूय म्हजे कडेन पळयता आसतना खंयची लग्नां बिग्नां आसत आमंत्रण येता, कोण भायर पडलो जाल्यार म्हाज्या कानार घातलें वता. खंयचो टुर्नामेंट आसा जाल्यार म्हाका आमंत्रण दिलें वता. हांव कांय टुर्नामेंटांक बीन हें दिना, पयशे कांय दिना, पूण इतलें आसून येता म्हणजे लोकांक हांव आसचो फुडें हें दिसता म्हणूनच कोणी म्हजे कडेन पावतात अशें म्हाका दिसता. आयज काल आमकां बाबू आसगांवकर मेळ्ळे, ते म्हणटात कमबॅक म्हणटात आपण येता कमबॅक. तशें सराक बाबूची पद्दत ही वेगळी आसा आनी बाबूची कमबॅक म्हणजे ताका मडगांवच्यान हांगा येवंक जाय न्ही. म्हाका कमबॅक करपाक आनी खंय फाटीं वयची गरज ना. हांव आसा थंयसरल्यानूच फुडें चलूंक जाय, 2 पावलां जास्त मारूंक जाय, स्पीड वाडोवंक जाय. म्हाका बॅक वचची गरज ना. येस सर, थँक्यू सर.